मनोहरबाईक आदरांजली दिवपाक हे सभेन हाजीर आशिल्ले देशाचे गृहमंत्री बाब राजनाथ सिंग, गोयचे राज्यपाल बाय मृदुला सिन्हा जी, रमेशानंद महाराज जी, गोयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, हांगा हाजीर आशिल्ले नॉर्थ गोवा MP आनी आयुष मंत्री बाब श्रीपाद नाईक, राज्यसभेचे खासदार आणि भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष बाब विनय तेंडुलकर, बाब भैयाजी जोशी, म्हणजे सगळे मंत्रिमंडळांतले इश्ट भावना आणि भयणांनो, थोड्या वर्सां पयलीं गेले टर्मान हांव आतांच बाब भैयाजी जोशी कडेन म्हजें इंट्रोडक्शन करतालो आनी सायडीन बाब राजेंद्र आर्लेकर आशिल्लो. राजेंद्र आर्लेकर म्हणटा तो तेन्ना स्पिकर. आमकां संवय जाल्ली की तूं बस म्हणून ताजें आयकुपाचें. तेन्ना कितें जातालें की आमी इश्यूज घेवन झगडटाले आनी हांव एक वोकल ऑपोजिशन लेजिस्लेटर. आनी एक मात भंय आसतालो की कित्याय कितें जर उलयलें जाल्यार पर्रीकार 12 बिरेस्तार करतलो म्हणून. सारकें शिकून येवन रिस्पॉन्सिबली उलोवप आनी शिकून येवप हें चड गरजेचें. एक लेजिस्लेटर म्हणून कसो जावप हें म्हाका दिसता. आमी पयलेंच एक डिनर घेतिल्लें, गव्हर्नरान हांगा डिनर केलें मॅरियटान, हांव रोहन बिन सगळे आसा. तेन्ना आमी वतना पर्रीकाराक हात दिलो. तो म्हाका म्हणजे बायलेक ताणें सांगलें तुमचें घर बी आसा काय म्हणून. एसेंब्लीच्या दिसान हांगा रावप शिकप ना. एग्जामीक पसून जर शिकूंक ना जाल्यार एसेंब्लीन सारकें शिकूंक जाय. आनी आमी ओपोजिशन अशें आशिल्ले की मातशी एदीच तर चूक मेळिल्ली जाल्यार आमकां नाका शेवट करपाचो, ती लज नाका. आनी तातले तातून बाब आर्लेकर उलोवंकूच दिना, 2 मिनटान बस म्हणटा. हे चॅलेंजीन आज कमी उलोवन म्हळ्यार ट्विटराचेर 140 उतरांनी जे पॉयंट आमी पास करूंक जाय हे आमकां बाब पर्रीकारा कडच्यान शिकूंक मेळ्ळें. आज हांव जर लेजिस्लेटर एक मातसो कितें अभ्यासीव लेजिस्लेटर म्हणून आसा जाल्यार हे पर्रीकाराचे एक पयलेच एडवायजा खातीर की लेजिस्लेटर नीड टू टेक देयर एसेंब्ली सिरियस. आनी म्हाका दिसता हें आमच्या सरकारानूय फुडें आमकां पळोवंक मेळूंक जाय. बाब मनोहर पर्रीकार म्हणटा तो एक सर्वसामान्य आनीक एक जो भुरगो पळयता, चड करून तरुण पिळगी, की मेरीट म्हणटा तें राजकारणान ताजो वालोर आहा म्हणून. हाका एक होप, कित्याक एक पयलोच IIT एल्युमिनस टू बिकम एन इलेक्टेड MLA इन द कंट्री वॉज मनोहर पर्रीकार. हे आमच्या गोंयांत तशें पळोवंक गेलें जाल्यार खूब आमी फर्स्ट पर्रीकारा वयल्यान आमी पळयलेलीं आहा. सो एक IIT शिकिल्लो मनीस एक आमदार जाता आनी आमदार जावन वॉनबी पॉलिटिशियन जे कोण आहात नवे तांकां एक कितें दाखोवन दिता तो की बरें काम करून निश्ठेन एक सेल्फलेस काम जर केलें जाल्यार तुका समाजान मान मेळूंक शकता. आनी हे ताणें दाखोवन दिल्लें आहा. ताणें खंयच्यानूय मनशाक काडून खंयूय ताच्या पोजिशनाचेर पावयलेलो आहा. तांची पार्टी जी 4च्यान 9 जाली, 9च्यान मागीर सरकारान आयली, कोलिशन गव्हर्नमेंट ताणें इतले घडयले आनी राखले. म्हाका दिसता ही एक खरी केस स्टडी जी आतां बाबा देब्यान म्हणल्या की सात आपली तत्वां दवरून पण एट द सेम टायम सगळे दुसऱ्या विचारधारेच्या लोकांक बरोबर दवरप आनी ताका बरोबर दवरून सरकार असो गव्हर्नन्सान कॉम्प्रोमायज जायनासतना गूड गव्हर्नन्स दिवप आनी सर्वसामान्याक फायदो करून दिवप हे बाब मनोहर पर्रीकारान केल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता ही ताची सगळ्यांत व्हडली लेगसी. ही लेगसी अशी की सबका साथ सबका विकास म्हणतो स्लोगन म्हाका दिसता गोंयच्यान ताणें दाखोवन दिल्लो आहा की सगळ्या समाजान बरोबर घेवन वचूनय बी फुडें वचूंक शकतात आनी लोकांक एक बरें गव्हर्नन्स दिवपाक शकतात. सेल्फलेस हार्डवर्क म्हणजे हार्ड वर्क करतो तो सोडपी न्ही कितेंच आनी सेल्फलेस आनी हे करतना एक इन्स्टिट्यूशनां क्रिएट करप. एक खूब फ्रेंड्स आशिल्ले चड करून धाकटी भुरगीं. हांव जेन्ना काँग्रेसीन जनरल सेक्रेटरी आसलो आनी जेन्ना आमी ताजो सरकार उडोवपाक भोंवताले तेन्ना म्हजे चली सामके धाकटे आसले. ताणें सदांच म्हाका एक प्रश्न करप तुमी ताका उडोवंक कित्याक सोदता, ताका तुमी तुमच्या पक्षान कित्याक हाडना काय म्हणून. हांव म्हणलें तशें जावचें ना. पूण भुरग्यांक ताजो मोग आशिल्लो
आनी भुरग्यांक द पिलर्स ऑफ द फ्युचर म्हणून फुडलें गोंय कशें जावचें, हें गोंय जर बरें जातलें जाल्यार भुरग्यांक एक बरी रीत दाखोवंक जाय, तांकां एक बरें आयडियलिजम दिवंक जाय, हे निश्चेन तो फुडें वचपी. म्हाका दिसता आमी ताका, म्हजो पक्ष गोवा फॉरवर्ड पक्ष, आनी आमी ताका सपोर्ट केलो. आज पासून तुमी विकिपीडियन मनोहर पर्रीकार म्हणून मारलो आनी आमचें नांव येता, आनी इट्स टेकन इन अ व्हेरी कंट्रोवर्शियल वे की आमी एक यू टर्न मारलो. हांवूय ताका यू टर्न म्हणून खूब हांवें ताका एसेंब्लीन हिणायला. हो यू टर्न आमी कित्याक मारलो? हांवें एकदां एसेंब्लीन उलयतना म्हणलें की मनोहर पर्रीकार डिडंट ओनली बिल्ड ब्रिजीस, ही डीड नॉट बिल्ड वॉल्स, ही बिल्ड ब्रिजीस, ही डीड नॉट बिल्ड वॉल्स. हे सांगपाचे उद्देश कितें की ओपोजिशनांतल्यान तुजो मनीस रुलिंगान येवंक शकता, मनाचें मिलन जालें जाल्यार हें केन्ना जाता? जेन्ना एक सेट ऑफ कंडिशन, एक एनवायरमेंट असो तयार जाता की आपल्याक दिसपाक लागता की आपल्यान आपलो टायम वेस्ट कित्याक करचो, गोंयच्या बऱ्या खातीर सगळ्यांचो जर उद्धार जाता जाल्यार कित्याक करचो न्ही, असो आमी विचार केलो. आनी आमी विचार केन्ना केलो? इलेक्शन जावन विचार करूं ना आमी इलेक्शन जावचे पयलींच केलो. तांचोच एक सोयरो अनूप भोब्याच्या घरा आमी मेळिल्ले. इलेक्शनाचो रिजल्ट येवचे पयलीं हांवें ताका उतर दिलें की हे खेपे तूं येता जाल्यार सरकार करुया म्हणून. हो तेन्ना तो म्हणटालो ना म्हणून आमचे इतले येतले तितले येतले, ताची ती कॅल्क्युलेशनां खूब आसताली आनी ती कॅल्क्युलेशनां तूं कसोच, हांव 3 मिनटांच्या मातशें फुडें वता, ही कॅल्क्युलेशनां कशीच तुजी कंट्रोल करूंक शकनासलो. ताजें कॅल्क्युलेशन फायनली करेक्टूच जातालें. पूण हे हातूंत ताका हांवें सांगिल्लें तुमचें अशें जायना, आनी जर अशें जाता जाल्यार तुवें तें ईव्हीएम तुजें तें सारकें ना म्हणून. तो म्हाका म्हणालो तूं कितें उलयता काय म्हणून, तूं म्हाका चर्चिला भशेन वचूंक ना. सो इश्यू कितें आसलो की लॉजिकली उलय आनी फुडें वय. पूण जेन्ना जालें तेन्ना आमी ते उतराक रावले. हांव उतराक रावलो, लास्ट पर्यंत ताजे बरोबर उतराक राविल्लो. आनी म्हजें अशें विचार आहा की मनोहरबाईची जर लेगसी फुडें व्हरतले जाल्यार जे विचारांनी आमी सरकार केल्लो ते विचारांनी आमी 5 वर्सां हांव सरकार कंप्लीट करूंक जाय आनी सर्वसामान्याक न्याय दिवंक जाय. हें करपा खातीर आमी फुडें सरिल्ले. हाजे खातीर आमी गाळी खाल्ली. आनी तेन्ना तो म्हाका खूबदां म्हणटालो तूं कित्याक तें फेसबूक बी पळयता, तूं काम करीत राव. आमी भुरगे, आमी तें तितलें इम्परवियस रावंक जायना. आमी खंय तरी आमचो एंगेजमेंट आसताच. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की जो एक मॉडर्नायझर आमी पळयलो हू बिलीव्ड इन दीस 3 E's म्हळ्यार एम्प्लॉयमेंट, एज्युकेशन आनी एंटरप्रायज, तिनूय गोंया हाडप, गोंय हें हब करप, वर्ल्ड क्लास हब करप, आनी तातूंत गोंयकार हो ताजो केंद्रबिंदू आसचो. म्हळ्यार गोंयकार द सेंटर ऑफ द प्रोसेस ऑफ डेव्हलपमेंट, ताजो बेनिफिशरीज गोंयकार आसचो हें मानपी तो. म्हणून ताणें हो सरकार म्हणून जालो तो गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून म्हणलो. म्हाका दिसता आमची सगळ्यांची, चड करून नवे मुख्यमंत्री आनी आमी सगळी ताची जी टीम आहा, ताचें कर्तव्य जातलें की हें आमी विसरूंक जायना इतल्याच खातीर. कित्याक मनोहरबाई म्हणटा असो सादोच मनीस न्ही. तो आज जेन्ना भायर पडला आनी जेन्ना व्हडले व्हडले मनीस हांगा येतात तेन्ना आमकां कळून येता की ताची इन्फ्लुएन्स देशांत कितें आशिल्लें. जें इन्फ्लुएन्स तो केन्नाच सांगनाशिल्लो. हांवें केन्नाच आयकूंक ना की तो आपूण हाका घट ताका घट म्हणून सांगतालो म्हणून. पूण थोड्या वस्तूंनी अशें दिसलां की इंडियेचो खंयचोच डिफेन्स मिनिस्टर पेंटागॉनान म्हणटा वचूंक ना. मनोहर पर्रीकार वॉज द फर्स्ट डिफेन्स मिनिस्टर हू वॉज अ इंडियन डिफेन्स मिनिस्टर हू एंटर्ड द पेंटागॉन. कृष्णा मेनन बिनन व्हडले व्हडले डिफेन्स मिनिस्टर जावन गेले. सो गोंयाक एक व्हडलें नांव हें की पर्रीकार असलो मनीस जो गोंयान जालो, जो कमी जगलो पूण जगतना सारको रेस्पेदान जगलो, धाडसान जगलो, आनी जो एक व्हडलो कॅन्सर, जो असलो कॅन्सर, जो कॅन्सर तुका आयकल्यारूच तूं आनी ती इल्लें कितें गुगल केल्यारूच तूं उसळपाचें कॅन्सर, ते कॅन्सरा कडेन झगडलो. डॉक्टर जगन्नाथ अंदाजेर म्हणिल्लें आहा की ही फॉट इन स्पायट ऑफ नोईंग द इव्हेंच्युअल रिजल्ट म्हणून. असलो आपल्यान पेशंटूच पळोवंक ना म्हणून. ताजेर खूब हें आहा. आमी पयर ऑबिच्युअरी जाले तेन्ना म्हणलें अमुलाचो जो हें आयलो हर गोवन का मनोहर म्हणून. आमी सगळ्या गोंयकाराचो मन जो जिंकलो, मायंड जिंकलो, मायंडूच न्ही तो हार्टूय जिंकिल्लो. आनी जो एकदां एक अशी खबर जाली की म्हाका एक फिजिओ शिकोवपाक येतालो घरा. तेन्ना मनोहर पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर आसलो. येतना म्हजो फोन ऑफ आहलो आनी बोरये ब्रिजाचेर एक चली आहा आनी तो येता आनी ते बोरये ब्रिजा वयल्यान ते चलयेन उडी मारली भितर, जीव दिलो. ताणें म्हाका ट्राय केलो, म्हजो फोन ऑफ आहलो.
ताणें खंयची तकली आयली आनी ताणें पर्रीकाराक फोन मारलो सकाळची 5:45. ताणें ताका सांगलें कितें असं बाई अशें जालें मार तूं मार मरे उडी मार तूं कितें पळयता आपल्याक सपोर्ट करता ना पूण हे तो काचाबोल जालो बरें पळयता मारलें आनी 2 मिनटान एक व्हडें थंयच्यान येवपाक लागलें आनी ते चलयेक ताणें काडलें. चली मडगांवची उरलें तें खरो व्हडलो इशू. हांवें प्रुडंटाचेर एका हेडलान सांगलें जेन्ना हांव ओपोजिशनाक हांव तांचे बरोबर नाशिल्लो. हांवें म्हणलें हें व्हडलें की एक मनशाक लायफ दितात आतां ताणी इल्ली बी तो हें क्रेडीट घेवपाक सोदना. हें हांवें पळयलां कितल्याच सांगलें तो कॅरूच करनाशिल्लो ताका व्हडलें लिगल ना रे तो आशिल्लो कोण तरी. हांवें म्हणलें तुका नंबर कसो मेळ्ळो. मागीर हांव चिंतपाक लागलो डिफेन्साचे विशय हे बी आसतात काय म्हणून नदयेनी कोण ओडेकार बी असतात काय म्हणून हाका मेळोच कसो ना रे आमचो एक वर्कर आशिल्लो म्हळ्यार ते वर्कर म्हणटा ते उगीच जावं ना. आज जे पर्रीकाराचे समर्थक आसात जे एक इन्स्टिट्यूशन जे ताणें क्रिएट केलां म्हाका दिसता हें दिस इज ह्यूज मास कॉन्टेंट. हे फक्त आमी व्हडल्या व्हडल्या लोकां मदींच न्ही बारीक मनीस जो ओडेकार तो पसून तो फोनार तेजे डायलाचेर तो मेळटा आनी तो एक जीव साल्वार करूंक शकता. सो म्हाका दिसता असो लिडर आमकां मेळप कठीण पूण कठीण म्हणून आमी असले लिडर करपाक फाटल्यानूय सरून फायदो ना. आमी लिडर गेलो म्हणून आमी सगळें सांडलें म्हणून फायदो ना. तो ही वुडंट हॅव लायक्ड इट. वी हॅव टू ट्राय टू क्रिएट मोर पर्रीकर्स अँड टू क्रिएट मोर पर्रीकर्स वी नीड द फोरसायट. कितेंय जावं बीजेपीचे आज व्हडलो सरकार आसूं पुणून नरेंद्र मोदीक गोंयच्यान प्रपोज करपी म्हणटा मनोहर पर्रीकार हें चिंतूंक जाय. सो म्हाका दिसता देशान जो बीजेपी खंयच्याच लिडराक जी फोरसायट नाशिल्ली जे धाडस ताणलें ते ताणें गोंयच्यान दाखयलेलें आहा की ताका फोरसायट आशिल्ली की हे मनशाक फोरसायट आहा आनी हो सबका साथ सबका विकास म्हणटा तो दिवंक शकतलो. म्हाका खात्री आहा की आमी जे कितें मनोहरभाईचें सरकार जें घडयलें जें सरकार आज एक नवें एक आमी पावल मारतात विदाउट मनोहर पर्रीकर इट इज नॉट गोइंग टू बी इजी. आमी जाणात की दिस इज ऑल्सो अ चॅलेंज. वी नीड टू टेक द चॅलेंज वी नीड टू फेस द चॅलेंज विथ सिन्सियरिटी आनी आमी एकवट दवरप. सरकार म्हणटरी ही जी सरकाराची स्टेबिलिटी आनी लोकांक सुशासन दिवप ही म्हणटरी म्हाका दिसता सगळ्यांत व्हडली आदरांजली ताका जातली. इट विल बी एक्चुअली किपींग द लिगसी ऑफ मनोहर पर्रीकर लायफ आनी हें करपाक गोंयच्या सगळ्या लोकांचो आशिर्वाद आमकां आसतलो अशें हांव आस बाळगितां. म्हाका 2 मिनटां उलोवंक दिलें.